नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आसामच्या बोडोलँड टेरिटोरियल कावन्सिलच्या मुखेल कार्यकारी वांगडी म्हूण सोपूत घेतल्या खातीर आयज हाग्रामा मोहिलारी हांचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अभिनंदन केलां. सोशल मिडिया संदेशांत श्री मोदी हांणी मोहिलारी हांकां आनी तांच्या पंगडाक कार्यकाळा खातीर शुभेच्छा दिल्यात. प्रधानमंत्र्यांनी म्हटलां की मोहिलारी हांचे कावन्सिल आनी आसाम सरकार परिशदेक पाठबळ दीत रावतले आनी चौफेर उदरगत सुनिश्चित करपा खातीर एकवटीतपणान काम करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नेपाळांत उटंगाराच्या पावसाक लागून जाल्ल्या जिवीतहानी आनी लुकसाणी विशीं खर दूख उक्तायलां. प्रधानमंत्र्यांनी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत म्हटलां की ही घडणूक खूब त्रासदायक आसा. ह्या कठीण वेळार भारत नेपाळाचे लोक आनी सरकारा वांगडा उबो रावतलो. एक इश्ट शेजारी देश म्हूण नेपाळाक शक्य ती मजत करपाक भारत कटिबद्ध आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हटलां. महाराष्ट्रांत व्हड पावस आनी हुंवाराक लागून शेतवडीचें व्हड प्रमाणांत लुकसाण जालां. महाराष्ट्र सरकारान लुकसाणीचो सविस्तर अहवाल सादर केल्या उपरांत केंद्र कसलोच कळाव करिनासतना शेतकारांक व्हड प्रमाणांत मजत करपाची घोशणा करतले अशें केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री श्री अमित शहा हांणी आश्वासन दिलां. आयज अहिल्यानगर जिल्ल्यांतल्या लोनी हांगा पद्मश्री डॉ. विठ्ठलराव विखे पाटील आनी पद्मभूषण डॉ. बाळासाहेब विखे पाटील हांच्या पुतळ्यांचें अनावरण करून आनी नूतनीकरण केल्ल्या पद्मश्री डॉ. विठ्ठलराव पाटील सहकारी साखर कारखान्याचें उक्तावण केल्या उपरांत ते उलयताले. केंद्र सरकारान 2025-26 अर्थीक वर्सा खातीर 3,132 कोटी रुपयांची मजत मंजूर केल्या अशी माहिती श्री अमित शहा हांणी दिली. हातूंतल्यान एप्रिलांत 1,631 कोटी रुपया वितरीत जाल्ले. तातूंत महाराष्ट्रा खातीर 215 कोटी रुपयाचे खाशेले पॅकेज दिल्ले. रिणाची वसुली तात्पुरती स्थगीत करप, परिक्षांनी विद्यार्थ्यां खातीर सवलती दिवप अशें जायते निर्णय घेतल्यात अशें तांणी मुखार सांगलें. ह्या कार्यावळीक महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस, उपमुखेलमंत्री अजित पवार आनी एकनाथ शिंदे, केंद्रीय सहकार राज्यमंत्री मुरलीधर मोहोळ आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल फाल्यां सावन कतारांतल्या दोहा शाराक 2 दिसांची भेट दितले. ह्या भेटी वेळार श्री गोयल आपल्या समकक्ष शेख फैसल बिन थानी बिन फैफल अल थानी हाचे वांगडा कतार भारत संयुक्त आयोग बसकेच्या आयोगाचे अध्यक्षपद, वेपार आनी वाणिज्य आयोगाचे अध्यक्षपद सांबाळटले. भारत कतार कडेन आशिल्ल्या वेपार आनी गुंतवणूक संबंदाक कितले म्हत्व दिता ते मंत्रिमंडळाच्या भेटींतल्यान स्पश्ट जाता अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्रालयान सांगलें. हे भेटी दरम्यान मंत्री कतार चेंबर आनी कतार बिझनेसमॅन असोसिएशनांतल्या हेर कतार मानेस्त आनी वयल्या पावड्यावेल्या वेवसायिकांकूय मेळटले. भूतानान आयज सकाळीं आमोचू न्हंयच्या वाठारांत अचकीत हुंवार आयिल्ल्यान जायतीं कुटुंबां आनी कामगार भूतानाच्या तात्पुरत्या घरां आनी कामगार शिबिरांत आडखून पडल्यात. हवामानाची परिस्थिती प्रतिकूल आसून लेगीत भूतानाचे अधिकारी आनी भारतीय लश्कर हांचे मदीं एकवटीत बचाव यत्नांतल्यान सगळ्या पिडीत लोकांक सुरक्षीत सुवातेर हाडपाक यश आयलें. कोळसो आनी खाण मंत्री जी. किशन रेड्डी फाल्यां अरुणाचल प्रदेशांतल्या पयल्या वेवसायीक कोळसो खाण नामचीक नामफूक कोळसो ब्लॉकचें भुमीपूजन करतले अशी माहिती कोळसो मंत्रालयान दिल्या. ह्या खणींतल्यान राज्याक दर वर्सा 100 कोटी रुपया परस अदीक महसूल मेळपाची अपेक्षा आसा, जाका तरणाट्यांक रोजगार मेळटलो. हो उपक्रम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या पूर्वेकडल्या दृश्टिकोन सक्षमीकरण, कायदो, परिवर्तन ह्या विचाराक मुखार व्हरता अशें मंत्रालयान म्हटलां. नामचीक नामफूक कोळसो खाणीची सुरवात म्हळ्यार उदरगत, पर्यावरणशास्त्र, देशाची उर्जा सुरक्षा, भौशीक कल्याण आनी आत्मनिर्भर भारत हाचें एकवटीत स्वरूप आसतलें. फाल्यांच्या कार्यावळींत मंत्री रेड्डी 100 झाडां लावपाच्या उपक्रमांत वांटेकार जातले. आयज अबुधाबी हांगच्या खलिफा बिन आझेद स्टेडियमाचेर जाल्ल्या ऑल एन मास्टर 2025च्या बॅडमिंटन सर्तींत बायलां एकेरी खेळांत भारतीय बॅडमिंटनपटू श्रेयांश वलीशेट्टीन ट्रॉफी जिखली. ऑल इंडियन फायनलीन श्रेयांशीन तिचे सहकारी तस्मीन हाचो 15-21, 22-20, 22-20 असो पराभव केलो. हवामान.
ईशान्य अरबी दर्यांत तयार जाल्ल्या शक्ती ह्या चक्रीवादळाची तीव्रता वाडत आसा. फुडल्या कांय दिसांत ते चड शक्तिशाली जावपाचो अदमास हवामान विभागान उक्तायला. मुंबय, ठाणे, पालघर, रायगड, रत्नागिरी आणि सिंधुदुर्ग जिल्ह्या खातीर चक्रीवादळाचो इशारो दिला. 7 ऑक्टोबर मेरेन उत्तर कोंकण दर्यादेग वाठारांत जोराचो वाऱ्यासयत उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.